हे रस्त्यार आमी आतां खूब 45 45 वर्सां जालीं आमी हे रस्त्यानसून हांगा आमच्या घरा कडेन फुडें हांगच्यान जवळ जवळ 500 किलोमिटराचेर घर आसा आमचें. तेन्ना ही जागा जी आसा ती हे आतां पळय हे ही परिस्थिती तुमी पळयल्या तर हे जाग्यान हे बारीक भुरग्यांक घेवन कशें वचपाचें म्हणजे आमकां हो खूब प्रॉब्लम म्हणजे जवळ जवळ 8 घरां आसा आमचीं हांगा 8 घरांक इतलो प्रॉब्लम सारको म्हणजे आतां तुमी तर हे पळयल्या वचता तेन्ना हे कोणी आमचे पंच आसा सरपंच आसा स्थानीक कोण जे आसा तेंच्या तेंच्यांनी हे एक्शन घेवची आनी आमकां वाट सरळ करून दिवची हेच आनी आमकां हांवें तेंची जागा आमकां नाका म्हणजे आमची फुडली जशी सुद्दां फुडली घरां आसा 8 घरांक ती सुद्दां आमच्या हितूंतल्यान आमी जागा वाट दितले रस्तो दितले फुडें. पुणून मेन आसा प्रॉब्लम हांगा हे प्रॉब्लम जर सॉल्व जालो जाल्यार आमी फुडले दितले म्हणजे आतां पळय बारीक बारीक आतां गणपती व्हरपाक सुद्दां आमकां इतलो त्रास सुद्दां म्हणजे खूब म्हणजे अशें आतां दांग मारून वयतलो जाल्यार सुद्दां प्रॉब्लम जाता म्हणजे इतलें तेणी हें कंपाउंडय घातलेलें आसा वचपाक अशी बारीक वाट दवरलेली आसा ती आतां तुमकां फुडें पीडब्ल्यूडी हांगच्यान सुद्दां म्हणजे जो पर्यंत हांगा हो रस्तो आसा तो पर्यंत आमी पीडब्ल्यूडी अशें म्हणटा म्हणजे हें केल्लें आसा न्हू आनी हितून आतां कशें हितून वचपाचें आमचे पंचाक सांगलें आसा उल्हास तेंकां लॅटर केल्लां पीडब्ल्यूडीक केल्लें आसा परत कलेक्टराक केल्लें आसा शेनवारच्यान हें स्टार्ट जाल्लें म्हणजे शेनवाराक सांजचें हें केल्लें तें परूय तशें परूय आमी अशें थंय सुद्दां 200 मिटर सुमार दामरे रस्तो आसलो ते रस्त्यार माती हाडून घातले आनी आमकां सारको प्रॉब्लम जाता वचपाक कोणें घातले जगन्नाथ राघोबा जगन्नाथ प्रभू हेणीन माती घातलेली आसा ही तेन्ना सगळ्यांत मेळून एक्शन घेवन आमची वाट सरळ करून दिवची आनी कांय ना. पुलीस कंप्लेन बीन कितें पुलीस कंप्लेनूय केले आमी पूण ते म्हणपाक लागलो प्रॉपर्टी तेंची आसा आनी कितें अशें म्हणून आमकां मागीर म्हणपाक तुमी पंचायती कडेन चला आमी पंचायती कडेन गेले ते म्हणपाक लागले पीडब्ल्यूडीन चला पूण आतां सगळें हें करतलो जाल्यार सगळ्यांनी सहकार करूनच करप न्हू म्हणजे आतां इतले फॅमिलीक प्रॉब्लेम जाता तो फेस करूंक जायो. कितली फॅमिली आहा तेवढी 8 घरां म्हणजे 60 70 सुमार लोक आसा थंय आमी माती उतरी म्हणून आमी पीडब्ल्यूडी इंजिनियरिंग केला आनी पंचायतीक सेक्रेटरी दिला पंचायती दिला आनी आमी मामले कलेक्टराक तेंच्यानी सांगलो आमकां पंचायती हें करतले म्हणून पंचायतीच्यान करून दितले म्हणून सेक्रेटरी रिटर्न काय ना रिटर्न काय ना ते म्हणटा पीडब्ल्यूडीक आमी नोटीस एका केलें म्हणटा पीडब्ल्यूडीक आमी कळयला म्हणटा बेगीच्या बेगीन आमकां चवथी पयली आमचें हें क्लियर जावपाचें आमचें माती काडून पीडब्ल्यूडीच्या रस्त्यार तेंच्यानी माती वतली सांगलां फुल्ल